हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. आयज आमी करया हे शाबुदाना वडा. चला तर एक रेसिपी पळोवया. हांवें घेतला 1 कप शाबुतांदूळ आनी ते आतां हांव 1 कप उदक घालून रातभर फुगोवंक घालून दवरतलें. मागीर दुसऱ्या दिसा हे आतां हांवें बरें फुगल्या. मागीर आतां हे 4 बटाट उकडून घेता आनी ते साफ करून अशें मॅश करून घेता आनी ते मॅश करून हांव ह्या शाबुतांदळांनी ते घालता. मागीर 2 हरव्यो मिरसांग्यो हांव चिरून घालता आनी 1 इंच आलें बारीक दळून तितून घालता. हांव 3 टेबल स्पून रोस्टेड पीनट्स घालता, भिकणां. आतां हांव घालता वोली कोथमीर बारीक चिरून आनी हे चवे पुरतें मीठ घालता. आतां 1/2 टीस्पून हांव साकर घालता आनी हे बरें मिक्स करून घेता. हांवें आतां हें तेल गरम करपाक दवरलां आनी एका सायडीन हांव ह्यो शेप करून घेता हेंच्यो. अशे तरेन तुमी बॉल्स करून मागीर तांकां बिस्किटे भशेन शेप दिवप आनी मागीर हें हांव क्रिस्पी जायसर भाजून घेता. अशे तरेन तुमी ही शेप करप. शेप आमची तयार जाल्ली आसा. आतां आमी हें भाजून घेवया. हे पळयात आनी हें मिडियम फ्लेमीचेर भाजून घेवप आनी हे दोनी वाटेच्यान भाजतगीर आमचे शाबुदाना वडा तयार आसा. तुमी एकदां ट्राय करून पळया आनी म्हाजी रेसिपी तुमकां आवडली जाल्यार प्लीज लायक करात, शेअर करात, म्हाजो चॅनल सबस्क्रायब करात जेणे करून तुमकां हांवें रेसिपी घातल्या नोटिफिकेशन येतलें. एंड थँक यू फॉर वॉचिंग.